इश्टांनो, युकेच्या गोंयकारांक माये मोगाचो नमस्कार. फ्रांसीस दे तुवें हेगे तियात्र गेराक न्हय बोराक मेलो हो तियात्र आमी गोंयांत रिलीज केलो. 3 शो जाले, बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी हो तियात्र घेवन आमी आतां लंडनच्या शारांत येताय आनी आमगे शो आहा 5 तारखेर वेम्बली, ऑलरेडी हाऊसफूल जालो आहा. आनी तशी आनी सावथ हॉलाचो फर्स्ट शो हाऊसफूल जालो आनी दुसरे शोआच्यो तिकेट आहाय येयाय आनी हाऊसफूल करून येयाय. सगळे तुमचे थारायलो आहा. देव बरें करूं. सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार. फ्रांसीस दे तुयें हाचो नवो तियात्र गेराक न्हय वराक मेलो आकीच टीम लंडन आनी मोगाच्यान हो तियात्र दर एके फामिलीन आपल्या भुरग्या सांगाताक पळोवपाचो. ह्या तियात्रान आसा एक बरो संदेश आतांच्या जनरेशनाक. खबर मेवल्या ते प्रमाणे आमचे थोडे शो हाऊसफूल जाल्यात. उरल्या शोवाक तुमी येवचे, फ्लायाचेर तुमकां डेटी दिसतात. मागता तुमी येवन आमच्या ह्या तियात्राक सपोर्ट करतले म्हणून आदी फुडें सगळ्यांक देव बरें करूं. इश्टानो, आमी फ्रांसीस दे तुयेंच्या तियात्राक गेर्राक न्हय ओर्राक मेलो अजमता तुमी आमच्या तियात्राक येवन उलयले शो हाऊसफूल करतली म्हणून. 9 तारीख स्विंडन मेका हॉल सांजेच्या 6:30 वरांचेर सजमता तुमी सगळीं येतली म्हणून. आदीच फुडें काळजांतल्यान देव बरें करूं. मोगाच्या इश्टानो, हांव उल्हास तारी फ्रांसीस दे तुयेंच्या नव्या तियात्राक गेर्राक न्हय वोर्राक मेलो आख्ख्या ग्रुपा सांगाताक आमी लंडन येता. गोंयच्या लंडनकारांनो, हांव तुमचो पयलोच उपकारी. हांव जाणा तुमी येवन हे सगळे शो हाऊसफूल करतले. 3 शो करून आमी भायर सरले. हो शो बरी मॅसेज आसा युथांक तशेंच जाणट्यांकूय माय पांय. तो येयात आनी हो तियात्र पळयात. फ्रांसीस दे तुयेंचो सुपर हिट तियात्र गेर्राक न्हय वोर्राक मेलो. लंडनच्या गोंयकारांक सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. हांव अनिल पेडणेकर. डेटी हे भाशेन जावन आसात आमची फेल्थम हांगा शो 2 शो जातले. 6 तारखेर एप्रिलाचे 6 तारखेर सुरू जावन 1 वरांचेर, तशेंच आनीक एक शो 7 तारखेर सेम टायमींग सुरू जावन दनपारच्या 1 वरांचेर. हे दोनूय शो फेल्थम हांगा जावपाचे आसात. तर सगळ्यांनी ह्या तियात्राक येवचे आनी हो तियात्र हाऊसफूल करचो आनी कोंकणी माचयेक तुमी सपोर्ट करतले म्हणून आज बाळगिता. तुमकां सगळ्यांक आदी फुडें.